सारिका सारिका कशीस गो चेडा हो कोकिल माई भारी अप्रूपात या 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 प्लीज कशीस गो चेडा कितली दीस जाली तू पळयना अशी म्हणल्यावर तुम्ही गवा नाशिली वे तुका पडे नशे हांव सुमार दीस जाले कसं गो सारिका हांव गावाना अशी 2 महिने जाले तुका गोत नाशिल गो ना माई म्हाका कोत नाशिले कसं गो सारिका हे लॅपटॉप आणि त्या कान्ना गुडदी घालून बसल्यारच कळ तुका भाईची लोकांनी बॉम्बच मोठं झालं रे कळेश ना भितर 4 वंटे मध्ये असतो तू सगळो दिस वही माई कसं करचे पापी पेट का सवाल कर न तर उपाय ना माई तुमका शुंठी घालनो हुनच खडक छाकोर नांडी हुआ अयो चहा नाक सायबिणी चहा पिल्यार काय ना म्हाका एसिडिटी स्टार्ट जाता हा वही वे तशें तुमका हुनीची फिल्टर कॉफी कोर नांडी अयो कापी नक्काची नक्का कापी पिल्यार म्हाका पीठ जाता गो तुमका कापी नका चा नका एक ग्लास थंड लस्सी हांडी हुआ ये म्हणटा उवार पावस येत गो सारिका भायर लस्सी सुले कपड्याक कफ बोड सम उसर काढू जाता ना म्हाका लस्सी नाका बा लस्सी वय वे माये खान केस ना तुमका मी गेला लायक कशाय पिटस कशाय कोर नांडी तू पडलो नमस्कार सायबिणी कशाय एक नाका अमृत भडली कृष्ण तुळसी नेला नेरली त्या मागीर ताका तणस पडतात जी कशाय म्हणजे 1 महिने फिव न्हू सगळं जीव मेगन उष्ण रबला गो कसा माये आत घेतल्या उष्ण तीर्थ घेतल्या थंडी कसं उरलं रे तुम्ही त्या थंडी ये उष्ण त्या थंडी ये उष्ण ऍसिडिटी कसं पिता तुम्ही मागीर सांगा म्हाका आताच पळय सद्याक हांव रागी माल्ट पिवची गो तुगेले रागी माल्टस वय कसं माये तुम्ही खंयची काळार आसा ती हांव ग्रीन टी ऐकलाय ब्लॅक टी ऐकलाय हॉर्लिक्स ऐकलाय बोर्मिट ऐकला हे कसं रागी माल्ट रागी माल्ट गो हय ना म्हाका कसं नेना गो सारिका हांगा उद्दा आसना न्हय हांव एक गोट उद्दा का पिता हिक्क आनी रागी माल्ट पुरा बसून बसल्यार काय ना मेगल ताड्या पर सुकून वतले कसं माये तुम्ही पुढे आमगे येतना माव नाक म्हणाले आस पळय तुम्ही मग त्यांनी हे निमून निमगून खातले ती आता कसं जावा तुमका वय गो सारिका उडी खातल वय आता प्रायज तरी जागृत कर का नाव देवा तू गोतस वे त्या व्हॉट्सअपार इंस्टाग्रामार एक वाजी तानाच पळय म्हाका जिवाक कुजता कसं गो सारिका फ्रूट ज्यूस पिल्यारी शुगर म्हणलीची टी पिल्यारी एसिडिटी म्हणलीची कॉफी पिल्यारी उष्ण म्हणलीची तळ्ळेला ऐकून खावया म्हणारी कोलेस्ट्रॉल म्हणलीची चपाती मैदाचे पुरा खावचे कनेच घेता तो कसली ग्लुकोन टसती कसकी म्हणता ती आणि 2 मुष्टी दनपारेक रात्रेक जेवया म्हळ्यार त्या सित्तान ते कार्बोहायड्रेट की कसकी म्हणता तो आणि फ्रूट व्हेजिटेबल पुरा म्हळ्यार केमिकल के ऑर्गॅनिक सोदूचे खंय वच्ची गो आणि कसं खावचे दूध पिल्यारी हार्मोन इनबॅलन्स म्हणालीची चपाती मैदा कसं नाही आपुडकनच के कसकी ग्लुकोन टसते तांचो आणि 2 पटी एक पॅच कोण जेवया म्हळ्यार सित्तान कार्बोहायड्रेट की कसं ते असते डायबिटीज सूड जाता के आणि ऑर्गॅनिक सोदूक के केमिकल असते फ्रुट्स आणतो व्हेजिटेबल आणतो त्या सोदू खंय वच्चे तुझी सांग म्हाका कसं नानी माती खाऊची वे येव माये ते ग्लुकोन नाही ग्लुटन आणि प्रायजल मागीर आस पळय माये पुरा लिमिटरी असो का कार्बोहायड्रेट्स प्रोटीन फॅट फायबर पुरा लिमिटरी खाऊ का ಒಟ್ಟು आस म्हणून भगमारिशे चपत नाही पोटात सारिका अशी बत्ती कोरनूची म्हाका पळय नित्रांशी सूड जाला माये तुमका खाऊ नका म्हणून खंयच्या डॉक्टरान सांगितलंय नाही गो हक्क पुरा डॉक्टर कसं लायक फेसबुकारी इंस्टाग्रामारी व्हॉट्सअपारी पुरा दाखयता मू कसं खाऊ का कसं खाऊच्या नजी म्हणून त्या पळोवनूच हांव सूड केल पुरा माये हाफ नॉलेज इज डेंजरस म्हणजे हक्काची म्हळ्यार कसं गो कसं माये तुम्ही इंस्टाग्राम व्हॉट्सअप गुगल पर पळोवन अशी पुरा कोरून घेतला तुमगे फॅमिली डॉक्टर नाव आहे तक का सुरू एक अयो माये पुरा जना देह एक प्रवृत्तीचे आसा ना माये एकल्याला पित्त प्रवृत्तीचे असता एकल्याला खपा प्रवृत्तीचे असता एकल्याला वात प्रवृत्तीचे असता तशी म्हणून मेळमेळाल व्हॉट्सअप गुगल पळोवन ताणी पुरा डॉक्टर्स नाही नव्हे त्या पुरा पळोवन जीव आमगेलो वायट करून येवची न्ही गो सारिका
हांव लेगीत तांणी पुरो डॉक्टर्स म्हणू ते व्हॉट्सअपार इंस्टाग्रामार येतले पुरो डॉक्टर्स न्ही वे कसो चंद कोण उलयता गो तांणी पुरा सांगेल बदो म्हूण लेगीत गो सारिका हांवें यो माये तांतो डॉक्टर्स असा वय ज्याला पुरा जण डॉक्टर्स नाही अर्थ कोण गे समाजी कळली ना तुमका कळली गो सारिका कळले हांव मेगेले डॉक्टरले वता तागेले गी निंबून कसो आहार सेवन करता कसं करून निंबून येता मेगेल जागृती हांव घेत तू गो आनी वही माये तुमगे डॉक्टरला जगायची तुमगे जीवा जगण्यात तुम्ही नव करता तू मात्र नाही माये अशीच इंस्टाग्राम व्हॉट्सअप फेसबुक पुरा पळोवन कितली की जण पडना पडेन ती वैर येवच्या कळमेट तसं जाताय